मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, परत ह्या मंगळाराच्या दिसा मागण्यांत वेळ कुरसूंक आमी ह्या पुणशताक आयिल्लीं आसात. सक्रामेंतांत खरेपणी आमचो जेजू आमचे मदें हजर जाता. ही पातयेणी दवरून, हो विश्वास दवरून, ह्या जेजूच्या सांगातपणांत हो वेळ कुरसून आमची मागणी, आमची उपकार स्तुती ताका भेटोवंक आमी सांगाता मेळ्ळ्या. वो वेळ आमकां जावं दी कुरपेचो. वो वेळ आमकां जावं दी देवाचो आधार मागून घेवचो. वो वेळ आमकां जावं दी देवाच्या मोगाच्या अनभोगाचो. तर वो वेळ कुरसूंक आमी फुडें सरया. ह्या सक्रामेंतांत उंड्या रुपार आजार जावच्या जेजूक आमचे मदगात आमी स्वागत करया आनी आमी दिंभेर पडून ताच्या येण्याक आमी अत्रेगून रावया. आनी उंड्या रुपार तो आमचे मदें आजार जाता आसतना ताका नमस्कार करून ताचें आराधन आमी करया. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी सर्वां दिंबेर पडया आनी हें गीत गावन आमच्या सुम्यांक उंड्या रुपार आमच्या मदगात स्वागत करया. गावया गीत गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. उंड्या रुपार तूं नीज आसाय आल्तारार. काळीज म्हजें सगळेंच तुका खाल जाता. कित्याक नियाळ तुका सगळेंच सलवाता. पान नंबर 291 M1. पान नंबर 291 कंथार नंबर M1. सांगात आमी गावया. गुपीत मुझ्या देवा सगळेंच तुका काल जाता. कित्याक नियाळ तुका सगळेंच सलवता. देखून आपण साकून पारकूंकूच नोजो. एकच उतरार तुज्या भावार तीर मुजो. देव सांगता तेंसर भक्तीन सत
मानता ये सताचे उत्तर सतस मन मानता देव सांगता तेंसर भक्तेन सत मानता हे सताचे उत्तर सतस मन मानता सक्रामेंतांत खरेपणी हजर आसच्या म्हज्या मोगाळा जेजू आज तुका मेळूंक म्हूण हांव आयिल्लां तूं म्हजो देव तूं म्हजो सोमी म्हणून हांवें स्विकार केला आनी देखून तुजे समोर म्हज्या देवा समोर म्हज्या सोम्या समोर म्हज्या सडवंदरा समोर हांव दिंबयेर सरपडलां हे जेजू ह्या वेळार तुजी तिश्ट म्हजेर तूं घालताय हे तुजे दिश्टेर काकुळट आसा दयाळ आसा हे तुजे दिश्टेंत मोग आसा मैपास आसा हुस्को आसा हे तुजे दिश्टेंत व्हड काकुळट बरोवन ओमताता आनी देखून तुजी तिश्ट कोणाचेर पडटा ताका संपूर्णयेन तुजे काकुळटीचो अनुभव तूं दिताय तुज्या मोगाचो अनुभव तूं दिताय तुजे जतनेचो अनुभव तूं दिताय आनी आज येस पातयेन तुजी तिश्ट आमचेर पडच्या खातीर तुजी तिश्ट आमच्या कुटुंबांचेर पडच्या खातीर तुजी तिश्ट आमच्या भुरग्यां बाळांचेर पडच्या खातीर तुजी तिश्ट आमच्या वावराचेर पडच्या खातीर तुजी तिश्ट आमच्या फुडाराचेर पडच्या खातीर तुजी तिश्ट आमच्या कश्टा नश्टांचेर पडच्या खातीर तुजी तिश्ट आमच्या गांवांचेर पडच्या खातीर पवित्र सभेचेर पडच्या खातीर विविध कश्टा नश्टांनी आसच्या समेस्त मनशांचेर ती पडच्या खातीर पिडेस्तांचेर ती पडच्या खातीर आनी तांकां सगळ्यांक तुजी काकुळट तुजी दयाळाय तुजी जतन मेळचे खातीर आमी हांगासर तुजे समोर सरपडल्या हे जेजू तुजे समोर आमी आमकांच दवरता तुजे समोर जें कितें आमचें म्हळें आसा तें सगळें आमी दवरता तुजे समोर जंय तुज्या काकुळटीचे दिश्टेची गरज आसा तुज्या दयाळ्याची गरज आसा तें सगळें त्या सगळ्या मनशांक त्या सगळ्या व्यक्तींक तुजे समोर आमी दवरता ह्या वेळार ही तुजी तिश्ट आमी समेस्तांचेर पडोवन दी आनी तुजो व्हड आदार आमकां लाबोवन दी तुजी दया आमकां फावो जावं दी तुजे काकुळटीच्या सागोरांत उपयोग आमकां फावो जावं दी तुजी व्हड दयाळाय तुजी व्हड जतन तुजो अर्थ मोग आमकां फावो जावं दी म्हणून हे जेजू तुजे लागीं कलतेपणी आमी मागता आमेन
अर्घां तुका समयां जेजू, होगळाप तुका समयां जेजू, स्तुती तुका समयां जेजू, जय जय तुका समयां जेजू, वंदन तुका समयां जेजू, आराधन तुका समयां जेजू, महिमा तुका समयां जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुमयांक आराधन कर आमी गावया गीत आराधना नमना, आराधना नमना. म्हजे उपरांत तुमी गायन करचें. आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य के अभिजात के आराधना नमना, आराधना नमना. म्हणया आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना, आराधना नमना. करुणा सागर नीनागी है म्हणा, करुणा सागर नीनागी है. आ करुणया तोरलु नी बंदी है म्हणा, आ करुणया तोरलु नी बंदी है. ओ देवा गुरुदेवा म्हणा, ओ देवा गुरुदेवा नमना नमना गुरु निनगे म्हणा, नमना नमना गुरु निनगे. सांगाता आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना, आराधना नमना. वैमगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त काकुळतीचो तो सागर, ताची काकुळत दाखोवच्याक 2000 वर्सां आदी मनशा रुपीन तो ह्या संवसारांत हजार आसलो. ताचे काकुळतीचेर बाबर्थ दवरून ती काकुळत मागलेल्या हर एकल्यांक दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर म्हणून ताचे काकुळतीक परतल्या हर एकल्यांक ही काकुळत फावो जाल्ली. आज तोच जेजू न्हय मनशा रुपार बदलाक उंड्याचें रूप घेवन आमच्या मदगांत आजार आसा. जिवंत जाल्ल्या जेजून ताच्या हजारपणाचें रूप खंयचेंय करून खाण घेयत, पूण जेजून जिवीत दिवचो गुर्त जावन आसलेल्या आमकां हे संवसारी जिवीत दिवच्या उंड्याचें रूप ताणें घेतलां आनी हें रूप घेवन तो आमच्या मदगांत हजार आसा. आजून ताची काकुळत आमी विचारता आसतना, तुजी काकुळत आमचेर देवो म्हणून आमी मागता आसतना तो ताची काकुळत भरपूर मापान तो आमकां दिता. कित्याक म्हाका भावांनो आनी भयणींनो, हो जेजू ताची काकुळत आमकां दाखोवच्या खातीर, आमकां दिवच्या खातीर, हर एकल्याक ताची काकुळत वांडचे खातीर
तो हांगासर आजार आसा. हे गीत गायता आसतना ताचे काकुळती खातीर आमी करचे मागणे ह्या गिता सोबें ताचे समोर दवरया. महिमा दीप्तियु नीनागी हे म्हणा. महिमा दीप्तियु नीनागी हे आ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ಮಣ. ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ಮಣ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ಮಣ. ನಮನ ನಮನ प्रभु निनगे. वय मगाळ भवन आणि बहिणीनो, आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जावन आसा महिमेचो उजवाड. खंयसर उजवाड फांगता थंयसर काळोखाक आस्पाद ना, काळोख रावना. उजवाड आयल्या फरा काळोख पळता. ओ स्वामी जेजू क्रिस्त तो उजवाड आमचेर फांकोंक आयिल्लो आनी स रितीचो काळोख, आमच्या दुखांचो काळोख, आमच्या समस्यांचो काळोख, आमच्या निराशेचो काळोख, आमच्या भिरांतेचो काळोख, आमच्या आपादैराचो काळोख, आमच्या भिरांतेचो काळोख तो पयस करूंक आयिल्लो. ह्या जेजू लागीं आमी मागया. हें आराधन करता आसतना ह्या आराधना सोबे आमची मागणी ताजे समोर आमी दवरया. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिणेंत, आमच्या भुरग्यांत, आमच्या समाजेंत जायतो काळोख आसा. हो काळोख आमचें जिवीत कश्टांचें करता, आमचें पैन कश्टांचें करता, आमी दांटून पडोशें करता, आमच्या शेवटाक कशी वेगळी वचोंक आमकां साध्य करिना. ह्या काळोखांत आमी सांसपातांव, सांसपण म्हळ्यार बरें आमचें जिवीत आमी जियेचें पडटा. ओ जेजू जाच्या आराधन आमी करता त्या आराधना वेळार ताजो उजवाड आमचेर फांकोन दी, आमच्या भुरग्यांचेर फांकोन दी, आमच्या वावराचेर फांकोन दी, आमच्या आख्या जिविताचेर, समाजाचेर, फिरगजेचेर. कोणातय विविध रितीचो काळोख आसा, जांचे थंय हो काळोख भरून गेला, तांचेर ओ जेजू ताचे महिमेचो प्रकाश फांकोन दी आनी स रितीचो काळोख अंधकार पयस करून तांचेर ताचो उजवाड तो फांकोन दी, हाडून दी. आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे, आराधना नमना, आराधना नमना. वडलान म्हणया आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे, आराधना नमना, आराधना नमना. हालेलुया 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 हालेलुया
Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amin, sommes tambushin. मग भावांनो आणि बहिणींनो, आम्ही कीर्तन काढलें जाल्यार 27ನೇ कीर्तन 27वें कीर्तन आनी तातूंत 4थें वाक्य. हें वाक्य अशें आसा, सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, जायते मागना, एकच मागतां. तेंच हांव अत्रेकतां. ओ अत्रेक मोतींत दवरून, काळजांत दवरून ओ कीर्तनगर सर्वेस्परा लागीं मागता, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक. पळया तो कितें म्हणटा, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक. आमी जायते फावटी आशेतांव, अत्रेकतांव व्हडल्या बंगल्यांत रावूंक, व्हडल्या घरांत रावूंक, 5 स्टार 7 स्टार हॉटेलांत एक पुटी रावूंक. जायते पुटी आमी आशेतांव, अत्रेकतांव. आनी हो अत्रेक थांबोवच्या खातीर आमी प्रयत्न सयत करतांव. पयशे जमयता, आमी वेतांव. कीर्तनगर कितें म्हणटा, ताची एकच एक आशा न्हय व्हडल्या व्हडल्या बंगल्यांत रावूंक, व्हडल्या व्हडल्या रिसॉर्टांत रावूंक. बदलाक सर्वेस्पर म्हणटा, म्हजी एकच एक आशा सर्वेस्पराच्या घरांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत रावूंक. न्हय थोडीं वरां, न्हय थोड्यो घडयो. कित्याक? सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक. कित्याक? सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक. आनी हांगासर आमकां कळटा मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक एक घडी पावना, एक दीस पावना, एक वर पावना. कीर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक म्हजें सगळें जिवीतच पावना. आनी त्या देखून ह्या सर्वेस्पराची सोबाय साकोवंक सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत हांवें रावचे खातीर हांव मागतां. आनी ताच्या उपरांत तो म्हणटा, ताच्या मंदिरांत ताचो मोग नियाळ करूंक. आज आमी हांगासर पावल्या मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, सर्वेस्पराच्या घरांत आमी आसाव. देवाच्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ता समोर आमी आसाव. ताचो मोग नियाळोवंक, ताचो मोग नियाळून ताच्या मोगाक अर्खां दिवंक, ताच्या मोगाक प्रतिमोग दाखोवंक, उपकारीक काळीज आमचे दाखोवंक आमी हांगासर आसाव. परत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी 52ನೇ कीर्तनाक गेल्यार तातूंत 8वें वाक्य अशें आसा. थंय तो म्हणटा, हांव आसा देवाच्या घरांत 5व्या जैतुना रुखा सारको. परत सर्वेस्पराच्या घरा विशांतच तो उलयता आनी कितें म्हणटा,
हांव आसां देवाच्या घरांत 5व्या जैतुना रुखा सारको देवाच्या दयेचेर म्हजो विश्वास ससनांच्या ससनांक. कितल्या पुरबायची उतरां पळय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो. जी कोण विश्वासान पातयेन या देवा समोर रावतात, देवाच्या घरांत रावतात, ते जैतुनांच्या रुखा सारकीं जातात, 5वी जावन उरतात. 5वी म्हळ्यार कितें? 5वी म्हळ्यार जिविताचो संकेत, जिवान बरोवन आसचें. आनी आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, सर्वेस्पराच्या समोर येवची हर एकली, सर्वेस्पराच्या समोर आसची हर एकली ती 5वी जावन उरतात. तांचें तें जिवीत बरोवन ओमथता. त्या देखून आमी हांगासर आसां. परत देवाच्या घरा विशांतच उलोवन आनी एक किर्तन अशें म्हणटा. किर्तन 84 वाक्य 10 थंयसर असलीं उतरां आसात. तुज्या अंगणांत काडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. किर्तनकार कितें म्हणटा पळया. तुज्या अंगणांत काडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. नसत्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास तुज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचें चड बरें. पळया मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, खंयचें चड बरें, खंयचें चड अदीक फायद्याचें, जें कितें आमचें जिवीत जिवाळ करता तें जावन आसा हें देवाच्या घरांत आसचें, देवाच्या घरांत उरचें. आस मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी हांगासर आसां, हांगासर आमी पावलेलीं आसां. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या दिसा खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया, ताची स्तुती आमी गावया. ह्या देवाच्या घरांत रावून, ह्या देवाच्या घरांत ह्या सोम्या समोर रावून उंड्या रुपार आसच्या आमच्या जेजूक मुखार उबे रावून ही ताची स्तुती आमी गावया. आमी सोमेस्तां उबी रावया. एक घडीभर आमचे थोडे आमी दमप्या. ह्या ताच्या मंदिरान सोम्या समोर रावून सोम्याच्या मोगाची सोपाय साकूंक आमी हांगासर आसां. सोम्याचो अर्थ मोग नियाळूंक आमी आसां. आमच्या सालते जिणेंत देवान केल्ले उपकार व्हड अदीक. हे उपकार आमच्या मतीक येता आसतना आपापींच आमच्या तोंडांत स्तुती गीत भायर सरूंक जाय. ताका अर्गां आमी दिवंक जाय, ताका होगळाप आमी दिवंक जाय. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, एक घडीभर आमच्या सोम्यांक स्तुती गीत गावया, अर्घां दिवया. ताणें केल्ले व्हड उपकार आमचे मतीक आमी हाडया. तुमची जाप. अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू, अर्घां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आयचो दीस तुवें आमकां जण एकल्याक फावो केल्ल्या खातीर, आयच्या दिसाची थोडी वरां तुजे समोर करसूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर, आयच्या दिसाचें हें वर कुरपेचें वर जावन बदलूंक तुवें आमकां आधार दिल्ल्या खातीर, आज ह्या घरांत तुज्या मोगाचो अनुभव आमकां
साखूंक तुवें फावो केल्ल्या खातीर. आयच्या दिसा तुजे काकुळतीचे दिश्ट आमचेर फांकयताय देखून. आयच्या दिसा तुजो आधार आमकां तूं फावो करताय देखून. आयच्या दिसा तुजी स्तुती गावंक आनी तुजी दया अनुभव करूंक आमकां फावो करताय देखून. आमचें जिवीत तुवें येदोळ वरेक राखून वेलाय देखून. जायत्या उद्देशी प्रमुख जावन आमच्या भुरग्यां उद्देशी, आमच्या मोगाच्या मनशां उद्देशी, आमच्या सैरादेरां उद्देशी तुज्याच मोगाचो अनुभव तुवें आमकां दिलाय देखून. आमचो दिसपडतो ग्रास आमी आपणावंक, आमकां आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बरें काम, बऱ्या कामाचो अवकाश तुवें फावो केल्ल्या खातीर. आमचें दिसपडतें जिवीत जियोंक आमी करच्या वावराचो फळ आमकां काडूंक तुवें आधार दिल्ल्या खातीर. आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट धैर्यान ते फूट करूंक तुवें आमकां कुमो केल्ल्या खातीर. आमच्या अस्कतकायेन तुज्या पवित्र आत्म्याचो आधार आमकां फावो केल्ल्या खातीर. कितें कशें मागचें म्हण कळनासलेल्या वेळार तुज्या आत्म्या मुखांतर आमची मागणी तुजे समोर दवरूंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. सैतानाच्यो ताळण्यो, देवसाराच्यो ताळण्यो येता आसतना त्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक सक्तेवंत आमकां केल्ल्या खातीर. आमच्या जिवितांत येवची अनवरां, कश्ट, दगद हे तुजे सांगाता आमी फूट करूंक शकता म्हणून भावार्थ भरवसो तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर. आमच्या जिवितांत निराशा उदेल्ल्या वेळार ही निराशा थोड्याच काळाची आनी तुवें दिवचें समाधान, तुवें दिवचो संतोष तो सासणांक बाळसो तसलो म्हळें तें दैवीक चिंताप तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. एक घडीभर मगाळ पवन आनी भयणीनो आमच्या सोम्यांची स्तुती गावचे खातीर, ताका अर्गां दिवचे खातीर, ताचो उपकार भोगवचे खातीर, जें कितें ताणें आमकां बरेंपण केलां, जो कितें ताचे थावन आमकां आधार फावो जाला, त्या आधाराचो त्या उपकारांचो आमी उगडास काडया आनी ताका अर्गां दिवया. किर्तनगर भोव अपुरबायेन 84 अवस्वरान 4 वळींत अशें म्हणटा: निरंतर तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावतात तीं भागी, जांकां तुजो आधार मेळटा. पळया मगाळ भावन आनी भयणीनो, कितले अपुरबायेचीं उतरां. निरंतर तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावतात तीं भागी. परत देवाच्या घरा विशांतच उल्लेख हांगासर केल्लो आसा. स्तुती करता आसतना कितें जाता थंयसर आमकां सांगलां, तांकां तुजो आधार मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पळया मगाळ भावन आनी भयणीनो, परत ती उतरां आमच्या मतींत व्हरया, आमच्या काळजांत ती कोसोवया. किर्तनकार म्हणटा 84 अवस्वरान 4 वाक्यान: निरंतर तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावतात तीं बागी, जांकां तुजो आधार मेळटा. एकडे भर सोम्यांची स्तुती आमी करया, ताचो आधार आमी मागून घेवया. ही स्तुती करता आसतना ताचो आधार वाळून येता. ह्या सक्रामेंतांत तो वाळून वचून दी, आमकां तो मेळोवन दी. हांगासर जायतीं जाणां ह्या पुणशताक येतात, सोम्याचो आधार विचारून तीं येतात, सोम्याचो आधार मागोवन तीं येतात. आनी जायत्या जाणांक सोम्याचो आधार मेळिल्लो आसा. हांगा आयिल्ल्या हर एकल्यांक हांवें सांगलेलें आसा, भियेनाकान, आमी तुमचे पासत मागता. सोम्याचो आधार मागून आमी तुमकां दिता. आज मगाळ बाबान आनी भयणीनो, तांचे सगळ्यांचो आमी उगडास काडया. जायत्यो गरजो हांगासर आयिल्ले आसात.
जायत्या जाणांक कितले कश्ट आसात, कितल्या समस्यांनी ती आसात, कितले दुखीन ती आसात, तांची परिस्थिती जायती पाड आसलेली आसा, पूण सोम्यांचो आधार मेळटा आसतना कसली परिस्थिती जावं सोम्याच्या आधारान ती परिस्थिती नितळ जाता, जिवीत फुलता. कशें केदांत उपरांत तें फुलता गी, तें सळाक फुलोवन येता गी, तशेंच म्हाका बाबान आनी भयणीनो कश्टांचो, नश्टांचो, दुखीचो, समस्यांचो, आर्थीक संकश्टांचो कसलोय उबीर, कसलोय केद आमच्या जिणेंत आसों दी. त्या केदांत, त्या उपरांत आमी बुडान आसों दी. ताची स्तुती गीत गायता आसतना आनी ताचो आधार आमकां वळोवन येता आसतना आमी केदांत फुलच्या त्या फुला बरी आमी फुलता. तर म्हाका बाबान आनी भयणीनो सोम्यांची स्तुती करया, ताका अर्घां दिवया आनी आमच्या सोम्यांचो आधार आमी मागून घेवया. गावया गीत येसु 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ. ಹಾಡಿ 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 ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಬನ್ನಿ ಸ್ವಾಮಿ, ನೀವು ನಮ್ಮಲ್ಲಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಯನ್ನು ಮಾಡುವಾಗ ನಿಮ್ಮ ಆ ಸಹಾಯ ನಮಗೆ ಸಿಗಲಿ, ಮುಕ್ತಿ ನಮಗೆ ಸಿಗಲಿ, ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ದೂರ ಹೋಗಲಿ, ನಮ್ಮ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀವು ಕೊಡುವ निरंतर शांती नेलेसली. म्हणून या सोम्यांचो आधार आमी मागया. सोम्यांची स्तुती करून ताचो आधार आमचे थंय आमी मागून घेवया. येसु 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ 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 ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮಣ येसु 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ. ಮಣ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ. ಪ್ರಧಾನ್ येसु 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. येसु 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ. ಬನ್ನಿ ಸ್ವಾಮಿ ನೀವು ನಮ್ಮಲ್ಲಿಗೆ, ಬನ್ನಿ ಸ್ವಾಮಿ ನೀವು ನಮ್ಮಲ್ಲಿಗೆ. ಮಣ ಬನ್ನಿ ಸ್ವಾಮಿ ನೀವು ನಮ್ಮಲ್ಲಿಗೆ, ಬನ್ನಿ ಸ್ವಾಮಿ ನೀವು ನಮ್ಮಲ್ಲಿಗೆ. येसु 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. येसु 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
जायतीं जाणां हे घडये मोगाळ भावान आनी भयणीनो दुखां गळोवन आसात. तांच्या दोळ्यांनी दुखां येते आसात. तांची पिडा सोंसता आसतना, तांच्या मोगाची मनशां पिडेंत वळवळता आसतना, जायत्या आवय बापायंक तांची भुरगीं वळवळून आसता आसतना दोळ्यांनी दुखां येवनूच आसा. तांकां आयिल्ली परिस्थिती चिंता आसतना तांचे दूख तोडवंक जायना. वैमकाळ भावान आनी भयणींनो, आमी चिंतून पळोवयेत कितलेशा जाणांच्या दोळ्यांत तावन एक घडये दुखां येवन आसात. आमच्या सोम्यांची काकुळट, आमच्या सोम्यांची दया तांचेर पडटा आसतना तांची सगळीं दुखां पयस वेतात. ह्या सोम्यांक आमी आपोवया, तांच्या जिणयेंत आपोवया, तांच्या समस्यांत आमी आपोवया. त्या शतापतीन ताजो साकोर पिडेंत आसता आसतना त्या सोम्यांक आपयलें. आयचे सुवार्थेंत आमी पळयता सोमी म्हणालो, आज म्हाका तुमगेर येवंक जाय. झाकेवा लागीं तो म्हणालो. सोमी आपयता आसतना येता. फरिसांवांनी ताका तांगेर जेवणाक आपयलेल्या वेळार जेजू गेलो. ताका आपयलेल्या वेळार कोणें केदळाय जेजून ना म्हाका येवंक जायना म्हणून सांगलेंच ना. आनी आमचो सोमी येता आसतना, सोमी पावता आसतना चित्रणच बदलाता. मोगाळ भावान आनी भयणींनो, मेल्लीं जिवंत जातात. रडणे संतोषान बदलता. विळाप अर्गां सुतेंत बदलता. सोमी येवन पावता आसतना दुखां संतोषान बदलतात. रडचीं तोंडां अमृको हांसो दिवंक शकतात. जेजूचे येणे वो व्यत्यास करता. फातयेणेन ताका आमी आपयता आसतना, फातयेणेन आमचे ते ये म्हणटा आसतना, फातयेणेन दुखांत आसलेल्या कश्टांत आसलेल्यांची भेट कर म्हणटा आसतना सोमी येता. गळाई करिना. तर मोगाळ भावान आनी भयणींनो, ह्या वखदां ह्या घडये कोण कश्टांत आसान, कोण दुखांत आसान, कोण निराशेंत आसान, कोण पिडेंत आसान, कोण विविध रितीच्या आकांतांत आसान, तांचे थंय वस, तांकां आधार दी, तांकां कुमोग कर. तांची दुखां बदली, तांची दुखां संतोषान बदली म्हणून ह्या जेजू लागीं आमी मागया आनी गावया. ನೀಗಿ ಸ್ವಾಮಿ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ हरएकल्यांची दुखां मोगाळ जेजू पुसून काड म्हणून आमी मागया. ನೀಗಿ ಸ್ವಾಮಿ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ, ನೀಗಿ ಸ್ವಾಮಿ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ म्हण. ನೀಗಿ ಸ್ವಾಮಿ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ, ನೀಗಿ ಸ್ವಾಮಿ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ. ನೀಡಿ ಸ್ವಾಮಿ ನಿಮ್ಮ ಶಾಂತಿ ಪ್ರೀತಿ, ನೀಡಿ ಸ್ವಾಮಿ ನಿಮ್ಮ ಶಾಂತಿ ಪ್ರೀತಿ म्हण. ನೀಡಿ ಸ್ವಾಮಿ ನಿಮ್ಮ ಶಾಂತಿ ಪ್ರೀತಿ, ನೀಡಿ ಸ್ವಾಮಿ ನಿಮ್ಮ ಶಾಂತಿ ಪ್ರೀತಿ. ಯೇಸು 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಯೇಸು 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ. ಯೇಸು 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಯೇಸು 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಯೇಸು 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಯೇಸು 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 ಎಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ, ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, हांवें बडोलतावन जायतीं किर्तनांत आसलेलीं उतरां तुमचे समोर दवरलेलीं. आनी हर एक उतार आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार देवाच्या मंदिरांत आमकां देवाच्या मोगाची, देवाच्या काकुळतीची सभाय साकूंक आमकां साध्य जाता. देवाच्या घरांत रावता तो पांचव्या जैतुनाच्या रुखा सारको जाता, जिवाळ जाता, मोरोन गेल्लो सयत जिवीत आपणायता. ताचे उपरांत हांवें सांगलें देवाच्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. आनी अखेरीक कीर्तन 84 चवथें वाक्य कितें म्हणटा, निरंतर तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावता ती भागी तांकां तुजो कितें मेळटा, आधार मेळटा. तांकां तुजो आधार मेळटा. स्तुती गायता आसतना, स्तुती करता आसतना सोम्याचो आधार वाळून येता. एक घडीभर मगळ भावांनो भयणींनो, निरंतर आमी स्तुती करया. आमी येतोच दुखांत आसलेल्यांचो, कश्टांत आसलेल्यांचो आमचे पासत मागा फादर, नोवेना वेळार मागा, आराधना वेळार मागा म्हळेल्यांचो आमी उगडास काडलो. परत तांकां सगळ्यांक आमच्या मते पडद्यार हाडून सोम्याची स्तुती करून तसो आधार ह्या सगळ भाव भयणींक मेळच्या पासत आमी मागया. आमकां किर्तनकार म्हणटा, सोम्यांची स्तुती गाता आसतना देवाचो आधार मेळटा, देवाचो आधार आमी जोन घेता. थंय स्तुती गावन देवाचो आधार ह्या सगळ भाव भयणींक मेळूं दी म्हणून आमी पातयेवया, आशेवया आनी ही स्तुती आमी आरंभ करया. आमचे हात आमी उबारया, आमचे दोळे आमी धांपया, आमचे सगळें गुमान ह्या सोम्या समोर आमी दवरया. सोम्यांत थावन आधार वाळून येवचो तो आमी अनुभव करया. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, हर्षितां तुका सोम्या जेजू, वंदितां तुका सोम्या जेजू, आराधना तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी स्तुती करन, जांकां तुज्या आदाराचो अदीक गरज आसा, जी ह्या वेळार आकांतांत आसात, कश्टांत आसात, ह्या वेळार दुखां गळोवन आसात, तांकां हर एकल्यांक तुजो आधार मेळच्या खातीर ही स्तुती आमी गाता. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतराचेर विश्वास दवरून तुजी स्तुती गाता आसतना, तुज्या उपकारांचो उगडास काण तुका अर्गां दिता आसतना, उपकारी मन आमच्या स्तुती गिता सवें तुका दाखयता आसतना तुजो आधार आमकां मेळटा, तुजो निरंतर आधार आमकां मेळटा, तुजो व्हड आधार आमकां मेळटा. तुज्या आधारान सगळें जिवीत बदलता म्हळ्यार त्या विश्वासान आमी आज स्तुती करता. हे सगळ्या जेजू क्रिस्ता ही स्तुती हांगासर आमी करता आसतना तुजो आधार ह्या सगळ्यांक लाभून दी. ज्या कोणाक तुज्या आधाराचो अदीक गरज आसा, अदीक मापान ह्या वखदां तांकां तुज्या आधाराची गरज आसा, तांकां हर एकल्यान तुजो आधार फावो जावन दी, तांकां सुटका मेळोवन दी, तांकां मुक्ती मेळोवन दी, तांच्या पिडेतावन तांकां भलायकी मेळोवन दी, तांचे समस्या परिहार जावन दी, तांचे कश्ट पयस वचोन दी, तांच्या जिणेंत तांकां अडखळ आडसो तो अंधकार तांचे तान पयस वचोन दी, तांच्या मतींतले नासमाधान, तांच्या मतींतली बेजाराय पयस वचोन निरंतर संसार दिवसां नातलेलें समाधान, ह्या संसारांतलो खंयचोय मनीस दिवसां नातलेलें समाधान
तांच्या काळजा मनात त्रास करून दी तुवें जाकेबाग सांगले आयच्या दिसा सलवास हांव तुज्या घराक आयले म्हणून हे समयाचे जो क्रिस्ता कश्टांत असलेल्यांचे नश्टांत असलेल्यांचे तूं भेट कर हे घडये तूं तांच्या सांगाता राव हे घडये तांच्या घराचे बेडकन ती खंयसर आसान थंयसर वचून तांचे बेडकन तुजे सलवासां तुजी सोडवण तूं तांकां फावो कर तांच्या सगळ्या कश्टांत आसतना हांव ताका सोडवण मेळोवन दी फावो जमदे हालेलुया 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 अर्घान तुका समयाचे सो होगलाप तुका समयाचे सो स्तुती तुका समयाचे सो जय तुका समयाचे सो हर्षितां तुका समयाचे सो वंदन तुका समयाचे सो आराधन तुका समयाचे सो मोगळ भावान आनी भयणीनो विल्यम लॉ म्हणलो एकलो बरयणार आसा आनी तो कितें सांगता की म्हळ्यार तो म्हणटा कोणेय तुका संतोषाक आनी संपूर्ण एक पावोवची भोव मोठवी आनी खचीत वाट दाखयता तर ताणें तुका तुज्या जिणेंत जावच्या हर एकाकी देवाक अर्गां दिवचें आनी ताची स्तुती गावचें एक नियम करूंक सांगा जाय तो कितें म्हणटा आमी एक नियम करी जाय ते नियम कितें तें अर्गां आनी स्तुती गावचें बरें जाताना मात्र गे अर्गां दिवचें हर एक घडये तुज्या जिणेंत कितें जाल्यार रे तुवें अर्गां दिवंक जाय कश्टांचें न्ही गे जावं पुरो एकल्याक कामांतलें काडलें कामंत गेलें ताचें सोम्या जेजू क्रिस्ता म्हजें काम गेल्यार तुका अर्गां दिवंक अर्गां म्हणूंक जाता गे जाता गे कष्ट न्ही गे पूण असाध्य गे ना आमकां विल्यम लॉ म्हणटा जिणेंत कितें जाल्यार रे देवाक अर्गां दिवचें एक नियम आमी करीत जाय कित्याक गे म्हणून तो उपरांत आमकां सांगता तो म्हणटा कितें गे म्हळ्यार तुजेर अनवरां बरीं आसचें कितेंय येत तर अनवरां बरीं दिसचें पळया ती उतरां अर्थ करून काण घेया अनवरां बरीं दिसचें एक काम केल्लें अनवरां बरीं दिसता न्ही गे एक एक्सिडेंट जाता आसतना अनवरां बरीं दिसता आनी एकल्यान गाळी मारता आसतना अनवरां बरीं दिसता आमचो घर जागो विकूंक आसा आनी कोणी अडकळ हाडटा आमकां अनवरां बरीं दिसता सगळीं अनवरां बरीं दिसतात न्ही गे वय पूण निजाय कितें अनवरां गे निजाय कितें अनवरां गे न्हय या वय म्हणूंक जायना कित्याक गे म्हळ्यार जर आमी अनवरां येता आसतना भियेता निराश जाता धैर्य सांगता ती अनवरां आमचेर दाड घालतात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जायते फावटी कित्याक मोगाळ भावान आनी भयणीनो अनवर आमचे दाट घालतात आमी भियेता आमी देवाक दुर्साता देवाच्या हजरपणांचेर आमी दुबावता देवा तूं आसाय गी तुका म्हजे कश्ट समजनात गी म्हणून आमी सवालां घालता आनी देवा सरशी येवचेंच सोडटा देवा तावन पयस व्हरता तोळ कितें जाता अनवरां बरीं आयिल्लें तें कितेंय आसा पळया तें आमचेर दाट घालता उपरांत तो म्हणटा अनवरां बरीं येवचें कितेंय येत तर देवाक अर्गां आनी होगलाप दिताय तेन्ना तें अनवर बेसांव जावन बदलाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून म्हाका बाबान आनी भयणीनो कितेंय अनवरां बरीं येवचें तुमच्या जिणेंत दिसता जाल्यार अर्गां दिया ते अनवर कितें जावन बदलाता
आशीर्वाद जावन बदलाता, बेसांव जावन बदलाता, बेसांव जावन बदलाता. ट्राय करा. एक ल्हानशें घडीत तुमचे समोर दवरता. एक फिरगजींत हांव आसलो. तांचे आस्त विभाग केली आनी एकल्याक खंयचो जागो मेळ्ळो गे म्हळ्यार एका निमाण्या पुताक कोणेय कणगे नातलो, उदक नातलो, लायल्यार कितेंय जायनातलो जागो मेळ्ळो. ताणें चिंतलें अनवरत म्हजेर आयिल्लें म्हणून. धैर्य सांडलें ना. देवाक अर्घां दिलीं. पुरो डिविजन पुरो जालें. जागो ताचे स्वाधीन आयिल्लो. देवाचेर पातयेलो आनी पातयेवन एक बोर ताणें काडलें. जाल्लें जाता. येदोळू तांच्या कुटुंबांच्यांनी आदीं जायते बोरवेल काडिल्ले आसात खंय त्या गाद्यार, पूण उदक मेळना. पूण हाणें बोरवेल काडलो खंय. काडटा आसतना ताका इतलें उदक मेळ्ळें गे. आतां सक्टां मेळिल्ल्या जाग्या प्रास असो जागो आसा पळया, हाच्या जाग्यार जावचें उत्पत्त त्या कोणायच्या बाबांच्या जाग्यार जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळया मगळ बाबान आनी भयणीनो, अनवर बेसांव जावन बदलालें, आशिर्वाद जावन बदलालें. एक घडी भर मगळ बाबान आनी भयणीनो, आमी उबी रावया. आमचे चिनयेंत जें कितें अनवरां बरीं आयिल्लें आसा, जावं पुरो काम केलां, जावं पुरो कितलें प्रयत्न केल्यार आमचे प्रयत्न सुफळ जायना, जावं पुरो जायत्यो अडकळ्या वयर अडकळ्यो, उपाद्रा वयर उपाद्र आमकां मेळटात, जावं पुरो आमच्या भुरग्यां खातीर केल्लें प्रयत्न ते सगळें वेस्ट म्हळ्यार बरी आमकां बगता, जावं पुरो म्हज्या पुता खातीर, म्हज्या धुवे खातीर इतलें हांवें करशिल्लें सगळें व्यर्थ जालें म्हळ्यार बरी आमकां बगलां, जावं पुरो पिडेक आनी कितेंय पयशे खर्च कन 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 निराशेन हांव भरलां, जावं पुरो हर एक आमच्या मतेक आमी हाडया. ह्या खातीर अर्घां दिवया, स्तुती गावया. ह्या सगळ्यांत देवाचो आधार आसा म्हणल्यार त्या विश्वासान ह्या सोम्याक आमी स्तुती गावया. आनी हें अनवारा बरें दिसचें तें सगळें बेसांव जावन बदलून जाग परत आमी सोम्याची स्तुती करया. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, हर्षितां तुका सोम्या जेजू, वंदितां तुका सोम्या जेजू, आराधां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. दिबेर पडया. सोमे जेजू क्रिस्त तसो आशिर्वाद आमकां दिता. तेच्या घरांत वो वेळ करसूंक आयिल्ल्या आमचेर ताचो आशिर्वाद पडटा. जायत्या जाणांक जायत्या कारणांक लागून हांगासर येवंक जावं ना आशा आसा. तांणी तांच्या पासून मागोवंक सांगलेलें आसा. तांच्या पासून मागोवंक आमी हांगासर आसा. तांचेर हें सोम्यांचो आशिर्वाद पडूं, सोम्याचो आधार तांकां लाभूं आनी ह्या आधारा मुखांत सोम्याचे वर्ते जतनेचो, सोम्यान तांकां कुमोव करचो
सोम्यान तांकां नव्या जिविताक आपोवन व्हरचो, सोम्यान तांच्या जिणेचे समस्ये परिहार करचो, सोम्यान तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडचो, सोम्यान तांचे दूख पयस करून तांकां शांती समाधान दिवचो. तो व्हरतो अनुभव तांकां जावं दी म्हणून सोम्याचो आशिर्वाद मागून आमी हें गीत गावया. Diavoda sacramenta sustagnaman karunya. Veja askat visvyang bavartache baldevyam zashem bapak tashem putak ullasani stutizam padvi महिमा ससना ससना एकास्ताळ्यान हर्षिता तुका स्पिरितान समसमी नावार्ता. Amen. प्रार्थूया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता ह्या विचित्र साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. उबी रावया. सोम्यांक दिन वासुयांक तो बरो. रसनार्थ सर्गान